तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळोवपा शेतां तुका मेळोवपा देता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतां तुका मेळोवपा देता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा साडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा साडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळोवपा शेतां तुका मेळोवपा देता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतां तुका मेळोवपा देता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मोजा गोड्या मोजा इष्टा मोजा सैया मोजा सूर्या मोजा भोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे विणे म्हाका रावो नाका मोजा गोड्या मोजा इष्टा मोजा सैया मोजा सूर्या मोजा भोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे विणे म्हाका रावो नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळोवपा शेतां तुका मेळोवपा देता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतां तुका मेळोवपा देता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जेजूक आमी संपूर्ण तरान वळखोवच्या पयले आमी कोणाच्या हातांत पडुल्ल्या कोणाचो फाट लावकन आमी आसल्या तेन्ना तुजें म्हजें आमचें जिवीत कशें आसलें आतां जेजूक वळख खाल्ल्या उपरांत तुजें म्हजें आमचें जिवीत कशें आसा ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमी पडिल्ल्या उपरांत निर्भीत निश्चिंत संतोश भरीत उल्हास भरीत मातने दादोशी आमचें जिवीत जावन आसा देखून सदांच ह्या बऱ्या गवळ्याक आमी विश्वासी रावया आनी सदांच ताच्या हिंडांत रावया आनी ताच्या हिंडांत कोण आसात तांचे सवे आमचो एकवट घटकन घेवया आनी ताच्या हिंडांत रावंक आमी सुकल्या तर ह्या बऱ्या गवळ्यांतून आमी वय बक्षांनी मागया ताजे तोंड पयस गेल्ल्या खातीर ह्या ताज्या हिंडांत आसलेल्या सवय आमचो एकवट आमी सांबाळूंक सुकल्या तर एकामेकाक लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर मुझे अवसर सगळ्या सर पदवीदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पात खा बघ सर आमकां ससण्याच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत प्रेसा काकळूत
सोमिया कालोक सोम्या कालोक महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रम्या ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुझी करी वळख तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां दिवन बऱ्या गवळ्याच्या हातान तुवें आज आमकां घालें मादनी सदांच पासवो सर्व नितळ उदाक दिवन तुवें आमकां दादोशी केलाय देखून ह्या फुडां सदांच त्या बऱ्या गवळ्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी विश्वासी रावून वय ताणें दाखयली ती वाट चलोवंक आनी तशेंच ताणें बसयलें तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे दमदूतची कृत्या अध्याय 2 वाक्य 14 आणि 30 आणि 14 40 आणि 1 म्हणसर ॲक्ट्स चॅप्टर 2 14 36 to 41 पेद्रोचो संदेश तेवळ पेद्रो 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदेव भावानो आनी जेरुजलेमाच्या निवास्यानो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया तर तुमी कुर्सार मारलेल्या त्या जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावीन जाणा जावं ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदलेली बरी जालीं आनी पेद्रो लागीं आनी हेर दमदुता लागीं तांणी अशें विचारलें भावानो तर आमी कितें करी जाय तवळ पेद्रोन तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बॉक्साने जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्थान घेवं तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसवणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सुमेस्तांक म्हूण ती केल्या जाका सर्वेस्पर आमचो देव आपोवणी दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रो तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे नश्ट संततीतावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो उपरांत ताचे उतर मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्थान दिलें सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले देवाचें उतर हे देवाचे सोफियाचे नाव कितले वर्ते नाव सोफियाचे नाव सदा सदीव जाव सोफियाचे नाव हरसिल्ले जाव
सोमियाचे नाव गायता सगळो गांव सोमियाचे नाव कितले व्हरते नाव सोमियाचे नाव सदा सदा जाव सोमियाचे नाव हरसिल्ले जाव सोमियाचे नाव गायता सगळो गांव हालेलुया सोम्या गाव्या हालेलुया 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 सोमी मोजो जेजू रायाचो राय सोमी मोजो धनी सदांच म्हाका जाय सोमी मोजो गोवळी ना उणें काय सोमी मोजी सावळी दिता तो थंडाय सोमी मोजो जेजू रायाचो राय सोमी मोजो धनी सदांच म्हाका जाय सोमी मोजो गोवळी ना उणें काय सोमी मोजी सावळी दिता तो थंडाय हालेलुया सोम्या गाव्या हालेलुया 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 सोमी मोजो रसनार मोजो बरो देव सोमी मोजो पोसनार दिता म्हाका जीव सोमी मोजो दातार दिता तो आदार सोमी कितलो उद्दार मोगाचे भंडार सोमी मोजो रसा मोजो बरो रे सोमी मोजो पोसना दिता म्हाका जीव सोमी मोजो दाता दिता तो आदार सोमी कितलो उदार मोगाचे भंडार हालेलुया सोम्या गाव्या हालेलुया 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 पेद्रूचें पयलें पात्र अध्याय 2 20-25 म्हणा सर तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयशी पूण आंतू तुका कितें वगळप बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें सोंसलें तेदवां जाल्यार देवाक तूं मानवताय तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर कारण तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या ताणें कांय पाप आदारलें ना आनी ताच्या तोंडांतावन कसलेंच कापाटीपण आयिल्लें ना ताका सवरल्या वेळार तांणी पाटी सवलें ना ताका कश्ट येतना ताणें बेश्टायलें ना बागार निती प्रकार सर्ती करतल्याचे जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणें आमचीं पातकां वोवयलीं ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात तवळ पर्यंत वाट सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या
राखणे आणि गोवळ्यातय पाटी आयल्यात देवाचें उतारें देवाचे वडोदकार Alleluia, सर्वेस मोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस मोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस मोरा जय जय जय. सर्वेस मोरा जय जय जय. तुझ्या सणाचा भक्तीने आता तुझे सनियमा उर्बे नाव पाडता तुझे स्वरूपाने आवते पाकेता सोम्याचा सोमो करता. Alleluia, सर्वेस मोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस मोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस मोरा जय जय जय. सर्वेस मोरा जय जय जय. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो आमचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा आणि वळी 1 ते 16 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्सेस 1 to 16. बऱ्या गोवळ्याची वपार. सत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्याच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता तो सोरो आनी लुटखार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गोवळी. हाका राखवल दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या तांच्या नांवान उलो करन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सगळ्यांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात. ते पोरक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे तावन ते फळून धांवतात. जेजून तांकां ही वपार सांगली पूण ताणें सांगलेल्याचो तांकां अर्थ जालो ना. जेजू बरो गोवळी. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयलें आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटखार देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हज्या मुखांतर भितर सरता तो शाबीताय नासतलो. तो भायर भितर वेतलो ताका सोरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीश मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून, भरून वमतोंच्या मापान तें मेळो म्हणून. हांव बरो गोवळी. बरो गोवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गोवळी न्हय आनी बोकरे ताचे स्वंत न्हय. देखून सुनेवागट येता तें पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडटा आनी फळून धांवता. सुनेवागट बोकऱ्यांक धरून दुस्पटायता. कामाक रावलेलो फळटा कित्याक तो सांबाळाचो मनीस. बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गोवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव दिता. ह्या हिंडांत नातल्ले हेर बोकरे म्हाका आसात. तांकांय हांवें लागीं हाडिसे. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गोवळी. देवाचें उतर हें वाखडी तुका क्रिस्ता. हांव बरो गोवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जिवस दिता म्हणटा जेजू.
त्यास बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांत आसलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, तुमच्या घरांक दारां आसात आनी जनेलांय आसात. दारां कित्याक आनी जनेलां कित्याक? पूण बेंगलोर थोड्या म्हयन्या पयलीं एक घडीत घडलें. पिजींत रावून थंय काम करचें एकलें भुरगें, ताजें प्राय कितलें 23 की 26 कितें, आनी त्याच बिल्डिंगा लागसार आसलो एकलो चेडो सेकंड PUC शिकचो. तो ताच्या बिल्डिंगाच्या टॅरसार गेल्ल्या वेळार हें रावतल्या त्या बिल्डिंगाच्या वयर वचून ताणें इल्लीं झाडां लायिल्लीं थंय, आनी सदांय सांजेर वचून ते उदक घालताले. आनी एपडी वो PUC शिकचो भुरगो वयर गेल्ल्या वेळार ताजी दिश्ट पडटा ह्या सोबीत चेडवाचेर आनी ताच्या सोबायाचेर, आनी ताच्या सोबायाक तो पिसवाता. जाल्यार खाली दोळे दोळे मेळटात, स्मायल दिली त्या चेडवान, आनी चिंतलें हाजी लायन लागली म्हणून. आनी क्रमेण कितें जालें तुमी जाणात गी, तो सेकंड PUC शिकचो तो भुरगो सगळें पळोवन आसलो, आनी ताजे सांगता रावतलें तें आनीकलें चेडू ताजे फ्रेंड इश्टीन तें एक हप्तो खंय रेजेर गेल्ल्या वेळार हें क्लेन्स आसल्या वेळार हो भुरगो सकलाव येता आनी त्या रावच्या त्या माळयेर येवन जनेलाचें कितें म्हणटा ग्रिल काडून जनेलांतल्यान तो भितर येता आनी भितर येवन ताजेर बलात्कार करता. बलात्कार करतना तें ताज्या हातांतलें सुटता. ताणें गॅस ऑन दवरलो आनी स्टोवाचेर दूद थंयसर उण करूंक दवरलें. पूण त्या चेडवाक वोडून सकला घालतना वय तें दूद वतून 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 तो स्टोव पालवता, पूण गॅस भायर येवनूच आसता. आनी निमाणें ह्या चेडवान ताका काबला दिनांतल्या वेळार ताची गोमटी चिडून ताका जिशी मारता आनी ताजे वस्तूर ताजेर घालन तो एक खाडी वडटा आनी त्याच देनांतल्यान भायर उडटा. सगळें रूम उलपोवन तें चेडूय त्याच ताच्या मुस्तायके मदें तें अर्दें पयल्यान मरण आसता जाल्यार उलपोवन वता. खंयच्यानी भितर सरलो वो आनी भितर जनेलांतल्यान भितर सरता कोण तो? आयच्या वाचपान तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. देखून आज भाव भयणीनो, सबाजान तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितान जनेलांतल्यान भितर आयिल्ले जायते आसा जावंक पुरो. आनी तांणी तुका आनी म्हाका आमकां कशें या काम करच्या या भयणीक ताणें लागाड काडलो, जिशी मारलें, तशें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत विबाडलेलें जायते आसा जावंकी पुरो जनेलांतल्यान आयिल्ले, ह्या फाटल्या दारांतल्यान आयिल्ले. देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां एक दार दाखोवन आसा. दारांतल्यान येता तो आनी तें दार कोण जावन आसा? आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. जुवाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 10 आनी वळी 1 तावन आयका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 1 तावन. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्याच्या गोट्यांक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता. आतां दारांतल्यान भितर सरचें म्हळ्यार तुमी चिंतू पुरो तुमच्या घरच्या दारा भितरल्यान गी, ह्या हॉलाच्या दारा भितरल्यान गी, मागीर तुमकां आयको मेळटलें. कोण बोकऱ्याच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता. या खंय टेरसार वचून थंयचे दार फुटोवन गी, या जनेलां उक्ती करून गी, या ग्रिल काडून गी भितर येता, तो सोर आनी लुटकार. आनी तो येता लुटूंक, चोरूंक, बिबाड करूंक. देखून जावं प्रभू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असले जायते येवन गेल्ले, पूण आतां आमकां सत्राय मेळ्ळ्या. देखून जेजू सांगता त्या सोरांक पयस दवरा, त्या लुटकारांक पयस दवरा आनी मुखार ऐका. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता, कोण दारांतल्यान भितर सरता, तो बोकऱ्यांचो गवळी. तो मात्र बोकऱ्यांचो गवळी. हें दार कोण? कोण ह्या दारांतल्यान भितर सरता, तो मात्र बोकऱ्यांचो गवळी.
हाका राखवल दार काडटा बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलोकन दारांतल्यान भितर येवचो म्हणजे हें दार जावन आसा मागीर आमी मातशें त्याच अवस्वांत अवस्वर 10 निवळ 9 आयका पयलें हांवूच तें दार हांवूच तें दार कोण तें दार म्हळ्यार दारांतल्यान भितर येता म्हणजे कोण जेचे एकवटांत आसून जेजू मारिपात जेजूच्या नांवान जेजूच्या मना खातीर जेजूच्या महिमे खातीर जेजून विंचलोलो जेजून मागलोलो जेजून तेलायल्लो जेजून धाडलोलो तो तुका बऱ्या गवळ्या सरशी व्हरता ताका राखवली दार काडटा राखवली दार काडटा मात्र न्ही ते बोकरे ताका वळखातात आनी असलो गवळीक त्या बोकऱ्यांक नांवान वळखाता आनी तांकां तो भायर व्हरता आनी तसल्यांक तो भायर व्हरता तांकां सगळ्यांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता भायर काडटस तांकां मुखार धाडिना तांच्या फुडल्यान म्हणजे मुखल्यान तो वेता फुडें म्हणटात फुडें म्हळ्यार मुखार देखून पुडारी सबार फुडें तुमी आयकला कोण पुडारी म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमकां फुडें व्हरचो मुखार व्हरचो पुडारी पाडारी कोण तुका आनी म्हाका आमकां वायटाक व्हरचो पाडारी पाड करचो जावन आसा पाडारी एका काळार आमी पाडारे फाटल्यान आशिल्ल्या आनी त्या पाडाऱ्यांनी आमकां मस्त पाड केला पूण गवळी करगोळी तुमच्या मुखल्यान वेता आनी ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेता आनी खरेंच त्या गवळ्याक तुमी वळखात जाल्यार ताच्यो शेळयो ताचे बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात न्ही आनी कोणाच्या फाटल्यान तुमी कोणाच्या फाटल्यान वचून आसात कित्याक हांगासर 5 जाण तुमकां देवाची उतात दिवन आसात 5 जाणां पैकी कोण तुमचो गवळी फादर जेरी तुमचो गवळी वय अब कोण आमचो आंध्र तुमचो गवळी न्ही गी कोण आमी इल्लें बेश्टे येता देखून विक्रम तुमचो गवळी तो इल्लो पाप वय कोणूच संवसारी मनीस तुजो म्हजो आमचो गवळी जावनच आज तुमकां कळटलें पूण जेजू ह्या संवसाराक येवच्या पयलें आमकां खऱ्या नीस बऱ्या गवळ्याची वळख जावच्या पयलें सरस्पुरा देवान इस्रायल प्रोजेक्ट सोडून हाडूंक एकल्याक विंचलो कोणाक विंचलो ताका थंय धाडच्या पयलें मोइजे 40 वर्सां कितें जावन आसलो एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 1 आयका निर्गमाच्या बुकांत वचो 3 आनी वळ 1 आयका मोइजे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकासो बोकऱ्या हिंड राखतलो बोकऱ्याचो हिंड राखतलो म्हणल्यार सर्त कितें तो बोकरे सरयतलो गवळी जावन आसलो आनी त्याच अवस्थेपर्यंत ह्या बोकऱ्यांक चलोवच्या ह्या मोइजेक देव विंचता आनी कितें म्हणटा आयका अवस्था 3 वळ 10 तर आतां ये आनी म्हज्या परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाऱ्या सरशीं धाडटां वळ्या न्ही पयलें 40 वर्सां जेत्रोच्या बोकऱ्यांक तो सरयतालो आनी त्याच मोइजेक देव विंचता आनी म्हणटा आतां ये आनी हांव तुका धाडटां म्हजे परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाऱ्या सरशीं धाडटां वळ्या न्ही भाव भयणीनो एका बोकऱ्याक सोडूनच्या गवळ्याकच इस्रायल प्रोजेक्ट सोडून हाडूंक धाडलां कित्याक एक गवळी आपल्या बोकऱ्यांक सरयता म्हणटना चलयता म्हणटना तो तांच्या फुडें वेता मुखल्यान वेता जेस्से कितले जाण पूत आशिल्ले 8 जाण आशिल्ले वय सामुएल येता त्या पयल्या 7 जाणांक हांच्या पैकी वो एकलो गी म्हणून अभिषेक करूंक माखूंक त्या लावंक वेता वय पूण 7 जाणां पैकी कोणाकच देवान विसूंक ना म्हणटा देवाचे उतर वय पूण तसो सामुएल विचारता जेस्से कडेन आनी कोणी नांत की म्हणटा जेस्से कितें म्हणटा आयका सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 16 आनी वळ 11 कितें म्हणटा आयका 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 11 उपरांत सामुएलान जेस्सेक विचारलें तुजे सक्कड पूत इतलेच जेस्सेन जाप दिली सक्टां प्रास ल्हान एकलो आसा पूण तो बोकऱ्यांक चलयता दावीद कितें करनासलो गवळी जावन आसलो मोइजे कितें जावन आसलो गवळी जावन आसलो
सकडां प्रास ल्हान एकलो आसा तो बोकऱ्यांक सरयता सामुएलान जेसेक म्हळें म्हळें ताका आपोवंक धाड. ताका आपोवंक धाड. तो सरको जावन आसा, तो अनभोगी जावन आसा, ताका अणभोग आसा बोकऱ्यांक सोरोवन, बोकऱ्यांक सांबाळून. ताका आपोवंक धाड म्हणटा. आमोसाच्या बुकांत ती आमी वाचता, आमोस 7:14 वो आमोस कोण जावन आसलो ऐका. आमोस चॅप्टर 7:14. आमोसान आमांचियाक जाप दिली, आ. हांव प्रवादी न्हय हांव प्रवादी न्हय, वा एका प्रवाद्याचो शिसी न्हय. प्रवाद्याचो पुती न्हय, शिशी न्हय, हांव फकत एक गवळी हांव फकत ते गवळी आनी रुंबड रुखाचो सांबाळणार. रुंबड रुखाचो सांबाळणार. मुखली वळ. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो हांव या बोकऱ्यांच्या हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें म्हळें वस वस. आनी म्हज्या परचे इस्रायलाक प्रावाद कर. आमोसी कितें जावन आसलो? गवळी जावन आसलो. सरस्परान ताका कितें म्हळें? वस आनी म्हज्या परचे इस्रायलाक प्रावाद कर. कशी विंचता पळया सरस्पर्धी, आनी कोणाक विंचता पळया. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां पेद्रूक आनी आंद्रूक जेजून विंचले. ते कितें करनासले? कित्याक पासो तांकां विंचले? येदोळ पर्यंत तुमी कितें पागोवन आसल्यात? ह्या फुड्यान तुमी कितें पागतल्यात? जाकोबाक आनी जुवांव की विंचलें? कित्याक विंचलें? कितें करनासले? आतां कित्याक विंचलें? पळया न्ही भाव भयणीनो, तुजो अनभोग जावं पुरो संवसारी रितीन, पूण तो ताका उपकारा पडटना तूं आनी हांव आमी जाता ताचे खातीर. तो तुका म्हाका आमकां विंचता. आनी तो विंचताना भाव भयणीनो वडोली आमी आयकलें, कित्याक मोइजे जावं दी, कित्याक सामुएल जावं दी, या कित्याक जुजे जावं दी, कित्याक जायतो आमी दावीद जावं दी, कित्याक ते जैतवंत जाले, यशस्वी जाले? कित्याक सरस्वतांची सवय आसलो. ताणें विंचलेल्या गवळ्यां सवय तोच आसा देखून, तोच तांकां चलयता देखून. गवळ्यांक ताणें चलयतना गवळी ताच्या हाताखाल आसल्या शेळयांक चलोवंक शकतात. आनी गवळ्याकच जर तो चलयना, त्या गवळ्याच्या हाताखाल आसल्या शेळयांक ह्या बोकऱ्यांक तुका सरोंक जाय. वसू पेद्रू जेजूक सांडून वेता वयमू. त्याच जुवांच्या वांजेलांत वसवर 20 आनी 15 तावन ऐका. जॉन चॅप्टर 20 and 15 तावन गी. बाई या 21:15 सॉरी 21 जॉन 21:15 3 पोटी सारता न्ही. जेवन जातस जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विसारी लागलो. सिमांव जुवांवच्या पुता जुवांच्या पुता हांचे प्रासर तूं म्हजो मोग करता गी. ताणें साप दिली, वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, जेजून कितें म्हळें? म्हज्या शेळयांक सरय. पळया न्ही खरें सरस्वत मोग करता जाल्यार मात्र तुज्या हाताखाल दिल्ल्या शेळयांक तुवें सरोंक जाता. खरेंच सरस्वत तुका संपूर्ण तरेन वळखला जाल्यार आनी तूं ताका वळखलाय जाल्यार ती जबाबदारी तो तुका वयसून दिता. देखून सभा संवसारीक गवळी आज सरस्वतीची तांकां वळख ना देखून तांच्या शेळयांक ह्या तांच्या हाताखाल आसलेल्या भक्तांक बावार्थ्यांक ते चलोवंक शकनात. देखून तो एजेकेलाच्या बुकांत 30 आनी 4 सरस्वती अशें इस्रायलच्या गवळ्या विशयांत उलयता गे. आमकां आयकता आनी इल्ले भिरांत उब जाता. ऐका एजेकेल चॅप्टर 34 verse 1 to 6 ऐका पयलें. इस्रायलाची गवळी. इस्रायलाची गवळी. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, इस्रायलाच्या गवळ्या विरोध प्रावाद कर आनी तांकां सांग. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आपणाकच पोसतात त्या इस्रायलाच्या गवळ्यांचें आपणाक ते पोसतात. जेन्ना तुज्या हाताखाल तुज्या जबाबदारी काल दिल्ल्या शेळयांक तूं पोसिनाय तसले गवळी आपणाकच पोसतात. आनी त्या गवळ्या विशयांत प्रवाद कर म्हणटा सरस्वत देव. आनी तांकां सांग, आपणाकच पोसतात त्या इस्रायलाच्या गवळ्यांचे खटा. तांचे खाटा सत्यानाश जाता भाव भयणी. तांचे खाटा सत्यानाश. कित्याक सत्यानाश? गवळ्यांनी हिंडाक पोसूंक जाय न्हय. कोणा खातीर तुका विंचला पोसूंक?
विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें. हांवें तुमकां विंचल्यात कित्याक विंचल्यात? जुवांच्या वांजेलांत तो 15 आनी 16 तुमी म्हाका विंचूंक ना, हांवें तुमकां विंचलां. कित्याक विंचलां आयका? भायर पडोंक म्हळ्यार गोंयच्या भाशेन मोरोंक म्हणून. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक तुमी ना. म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून हांवें काडल्या. तुमकां विंचून काडला. तुम्ही भायर सर वचून भायर सराचे फोल दीस फोल दिसे उरचे तसले फोल उरचे तसले फोल दिसे म्हणून. आतां हांवें हे तुमकां- फोल तुंगी तुज्या हाताखाल आसल्यो शेळयो. कितल्या जाणांक तुवें ह्या हिंडांत हाडलां तें फोळ. तुज्या भावार्थद्वारे तुज्या बऱ्या सालीद्वारे तुज्या बऱ्या उतराद्वारे कितल्या जाणांक तुवें तुज्या हिंडांत हाडलाय म्हळ्यार जेजूच्या हिंडांत हाडलाय. उरचेच असलें फळ त्या देखून विंचला. देखून बऱ्या गवळ्याक हांगा इस्रायलच्या गवळी कितें करतात? तांच्या हाताखाल आसल्या हिंडाक ते पोशिनातले बदलाक ते कितें करनासले? आपणाक कसं पोसतात आपणाक कसे ते पोसतले. आनी तुम्ही दूध पियेतात, लोवेची वस्त्रां न्हेसतात, सरपेल्ल्या बोकऱ्यांक मारतात, पूण हिंडाक तुम्ही पोसिनात. आतां हांगासर पळयचे तुमी हें लायफस्टायल म्हणटा आमी. लायफस्टायल लोकांची लायफस्टायल कशी आसात आनी गवळ्यांची लायफस्टायल कशी आसा म्हणून. थोड्या वर्सां पयलें म्हाका मेळूंक आयिल्लें ट्रिनिटी घरांत. ते 7th आसले मात न्ही 7th आसले ते. एका गवळ्याच्या 7th आसले हांगा आमच्या मंगळूर शहरांत. आनी ते म्हाका म्हणटात फादर सगळें काम आमी करता, सगळें अरेंजमेंट आमी करता, एडमिनिस्ट्रेशन पुरो आमी करता, पूण आमचो एक क्लास आसा न्ही तो आनी ताजी बायल आसा न्ही ताजे ते भुरगे आसात न्ही तांकां बरें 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 तांकां विंगड आनी आमकां 2-3 दिसांचे पयलेंचे बेलशेल्लें फ्रिजान दवरून ऊन करून दिल्लें. ते संवसारीक खाण्या विशयांत उलयताले. तर हांगा जावं दी देवाक वळखल आसा पळय जें कितें तुका देवातावन मेळना तें तुकाच तूं दवरून घेनाय तें हेरांक दिवंक तूं कशी व्हरताय. आतां जेजूक घेवन कितें आयिल्लो? जिवीत घेवन आयिल्लो वय मू. ते जिवितांनी ताजे थंयच दवरून घेतलें की ताणें आमकां दिलें. आतां हांगा 7th ही सेवा कित्याक? जें कितें हांवें जोडलां, जें कितें भावानी जोडलां, जें कितें सोम्याच्या 7th आसल्यानी जोडलां तें तुमी हर एकल्यानी जोडी जाय. देखून ह्याच जाग्यार पळया न्ही 7th चड लोक हांगा सर्वाता. तशें म्हणटा थोड्यांक थोडी सेवा करूंक नाका. थोडे 7th आसले भायर गेल्यात तांचे लेख तांणी दिवंक आसा. त्या 7th ती भायर गेल्यान ते कोण उरल्या 7th तांकां देव घेवचो ना. ल्हान सेवा करना आमी करना ताका विश्वास रावल्या वेळार देव आमकां व्हडल्या 7th आमकां मुखार हाडटा. हांगा जायते दाखले आसा तुमच्या दोळ्या मुखार. पयलें ल्हान सेवा कन्न सोम्याक विश्वास रावल्यांक देव मागीर कशें आनी बऱ्या 7th मुखार हाडटा म्हणल्यार तुमकां कळीत जाला. देखून ह्या विशयान दिल्ली 17 घेया मुखार वास. अस्कत्यांक तुम्ही गट करूंक ना, अस्कत्यांक तुमी गट करूं ना. पिडेस्तांक तुम्ही बरें हांगा करूंक दीस ना. वेतान आमी अस्कत जायचे की घट जायचे? कशें कुडीन गी आत्म्याची गटाय. भावार्थांत गट, बरवशांत गट. भावार्थांत गट कर, बरवशांत तीर कर, कोणी सेवा कर. भावार्थांत गट कर, बरवशांत तीर कर, विश्वासपणी कर, पणी सेवा कर. बापा तुजें बेसांव दी, जेजू म्हाका करपा दे, आत्म्या संग जियोंक म्हाका आदार. देखून दीस वेताना आमी कितें जायची आमच्या भावार्थान जावं दी, भरोशान जावं दी, पातयेनान जावं दी, विश्वासपणान जावं दी, आमच्या मागण्यान जावं दी, आमच्या सेवेन जावं दी आमी वाडत वसायची. कितले पटी तुमकां सांगलां बरोबर रायन कुदिरे कत्त्याग उदल्ला बरोबर कत्ते इद्दವರು कुदिरे ಆಗಬೇಕು म्हणटाना. देखून थोड्या पटी तुमी कित्याक कुरवातात, कित्याक तुमी म्हणटात आलशी जातात, या कित्याक तुमी ती उर्बा कित्याक तुमी दाखयनात गी म्हणल्यार सवाल. तुमकां अवकाश मेळटाना कित्याक तुमी सावकाश जातात गी म्हणून. देखून
हेरांक ते पोशिनात आपुणूच कितें करनासात आपणाकच पोसतात आं. पिडेस्तांक तुम्ही बरें करूंक ना पिडे सांग तुमी बरें करूंक ना गायेल्ल्यांचे गाय तुम्ही बांदूंक ना. गायेल्यांचे गाय तुमी बांदूंक आतां म्हणल्यार तुमकां आस्पत्रे व्हरूंक ना म्हणून अर्थ न्ही आत्मीक पिडा पातका वरवीं आमचे ते आयिल्ली पिडा आत्मीक पिडा दीस वेता वेतान आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी कितले भलायकेवंत जायचे उर्बेस्त जायचे कुर्पेस्त जायचे कितें म्हणटा सुटसुटीत जायचे देखून हांगा आतां पळय न्ही ह्या वर्सांतून आमकां कशें देवान दाखोवन दिला देवाच्या उतरांची रेतेर कितें म्हणटात पेकोणीचे रेतेर वाड्यावळीचे रेतेर सुटकेचे रेतेर हें कित्या खातीर आमचे आत्मीक गाय आशिल्ले गूण करच्या खातीर विनोनी कित्याक 5 दीस ह्या अरे एका हप्त्यांत मंगळार सांगाता मेळोन कुटुंबांत सांगाता मेळोन मागचें कित्याक हे सगळे भाव भयणीनो गाय बांदच्या खातीर आनी वाट चुकलेल्यांक तुम्ही पाटी वाट हाडूंक ना. चुकलेल्यांक सारक्या वाटेर परत हाडच्या खातीर देखून वाट चुकलेल्यांक जावं पुरो एका काळार देखून आमी म्हणटा जेजू बोऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गे तावन तूं देवलो सदन म्हाका आयल पोळे हांव ती शेळी तुका चुकोन गेले तुजे थंय व्हड म्हाका पयस सोड देखून आमकां आमी विचारूंक जाय आमी वाट चुकोवन जियेतांगी ह्या सारक्या सताच्या नितीच्या जिविताच्या आनी जेजून आमकां दाखयल्या वाट्यार आमी आसांगी म्हणून देखून आमी वाट चुकल्या तर हांगा देवाचें उतर आयकता आसतना परत तुका फाटीं येवंक सारक्या वाटेक आतां GPS घालून तुमी येतात ताणें सांगल्या उपरांत वच मुखार वच म्हणटा आनी यू टर्न करतात यू टर्न करून परतून फाटीं येता आनी कितें म्हणटा तो इल्लें पयस वच परतून तुका इशारो दिता टेक लेफ्ट अँड प्रोसीड अनदर 500 meters म्हणून तशें हांगाय देवाचें उतर आयकता आसतना वाट चुकलेली आसां जाल्यार जावं पुरो येवच्या हप्त्यांत खंयच्याय शिकोणे मारपात कोणाचे शिकोणे मारपात हांव नेना पूण परत तुका सारकी वाट दाखयता ही ती वाट सल म्हणून आमी वाचता न्ही रोमाक रांबल्या पत्रांत वस्वर 10 आनी 8 कितें म्हणटा आयका रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 8 पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर तुझे लागीं आसा देवाचें उतर तुज्या लागीं आसा तुझ्या वंटार आसा तें तुज्या वंठार आसा आनी तुझ्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा तें उतार तुका त्या घडये तुका जागयता देखून वाट दाखयता वाट चुकलेल्यांक दाखयता कितें वाचलें तुवें वाट चुकलेल्यांक तुम्ही पाटी हाडूंक ना पाटी हाडूंक ना सांडलेल्यांक तुम्ही सोदूंक ना देखून हांगा थोडे फावटी तीक तुमकां आयकूंक मेळटा कालच्या शिकोवण्या थोड्यांक इल्लें तीक जालां कोण ही वाट चुकलेल्यांक पाटी हाडचे खातीर भावार्थांत भायर गेल्ल्यांक खऱ्या भावार्थांत हाडचे खातीर जेजूच्या एकवटांत नातलेल्यांक परत जेजूच्या एकवटांत हाडचे खातीर तुमी पाटी हाडूंक ना आनी गट आसलेल्यांक तुम्ही जबरदस्तीन चलयल्यान गट आसल्यार कोणी तुमकां कोणी मुखार रावल्यार तुमी तांकां जबरदस्तीन चलयल्यात कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले साबार लोक शिंपडला कित्याक ह्या संवसारांत जायतो लोक शिंपडला भाव भयण कित्याक खरे गवळी नीज गवळी बरे गवळी जेजू सारके गवळी नात देखून हांगासर मागीर पाटी आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 56 verse 10 to 12 आसा जाल्यार संवसारांतले गवळी ते कशे जीवन आसात म्हण देवाचें उतर सांगता आयका आयझाया 56 verse 10 to 12 इस्रायलाचे पारेगार कुरडे पारेगार आसात पूण ते कुरडे तांकां गिन्यान ना तांकां गिन्यान ना ते मोने पेटे ते मोने पेटे पळयतात दोळ्यांनी जाल्यार उलोवंक नाका तांकां तिदवंक नाका
तांच्यान बोंकूंक जायना तांच्यान भोव मारूंक जायना गोंकूंक जायना आड पडोन ते सपनेतात आड पडल्यात ते सपनेतात ते न्हीद तांकां पसंद नीद तांकां पसंद ते खावगी पेटे मात्र तांकां जाय खावंक पिवंक खावगे पेटे ते केदेन सुद्दां दोशी जायना केदींक कितलें खेल्यार कितलें पियल्यार कितल्यो फाट्यो केल्यार ते दोशी जायनात अशें आसात समजोनी नातलेले गवळी हे कोणा विशयांत समजून नातलेल्या समर्पीत जावंक नातलेल्या देवाक मानवा नातलेल्या गवळ्या विशयांत आनी ते कितें करतात तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता तांची वाट तांच्यो योजना घालून आसा आज संवसारांत तेंच जावन आसा भाव भयणीन साबार जाणांक विंचून काडला म्हणटात पूण हर एकल्यान तांची योजन घाला संवसारांतले योजन आनी तांची योजन आतां बेगीन बंद पडटात राजस्थानांत कितलींच काल आसतलीं क्रिस्तांवांची पुराय बंद केल्यात आनी गव्हर्मेंटान टेक ओवर केल्यात नॉर्थ भारतांत जायती आमचे संस्थे तांणी बंद केल्यात NGOक नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन्स आसात पळय NGO थोडी हें करचे समाज सेवा करचे तांकां येवं सोदूड भायतावन येवं सोदूड संपूर्ण बंद केला आतां तुमी चिंतू पुरो कित्याक म्हणून तेंगी काम तुजें आनी म्हजें आमचें परसू आमी सांगाता मेळिल्ले टिचर मेळ्ळी ना फादर आतां इस्कॉलां कन्नडा मिडियम इस्कॉलां पुरे बंद जाल्यात फादर 4-5 इस्कॉलांतली पुरे हाडन आनी कितलीं थोडीं जाणां मात एका इस्कॉलांत दवरल्यात फादर हेंय बंद पडटा म्हळें हांवें कित्याक ताणें विसरलेलें गवळ्याचें काम संवसारी काम न्ही भाव भयणीन ताणें विसरलेल्या गवळ्याचें काम संवसारी काम न्ही देखून खावगे पेटे हर एकलो आपापलो फायदो सोडूंक सोदता फायदो आतां पळया वैगिनीक पळया आमच्या संस्थेद्वारी फायदो कोणाक संस्थे चलयतल्यांक ह्या संस्थेंत शिकतल्यांक खंयचे ते संस्थे आसूं दी भाव म्हयने संस्थे म्हणटात पळय ते बिझनेस सेंटर जाल्यात हर एक सेवा बिझनेस जाल्या भाव भयणी खंयची तुमी आतां सांगा हांव सांगता हर एक डिपार्टमेंट कितें जाला बिझनेस जाला इस्कॉलां जावं दी आस्पत्रे जावं दी काली इंडस्ट्रियल काली इन्स्टिट्यूशन जावं दी ITI जावं दी सोशल सर्वीस सेंटरान जावं दी NGO जावं दी बिझनेस कोर्टान ती बिझनेस पोलीस डिपार्टमेंटान ती बिझनेस डाक्टरांचेय बिझनेस फादरी माद्रींचेय बिझनेस खरेंच आमी आमकां दिल्लो दुडू आसा पळय आमकां दिल्ली ग्रेस्क आसा पळय म्हळ्यार क्रिस्तांवांक ती ग्रेस्क जर तर आमी ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी वापरली जाल्यार भाव भयणीन सगळो संवसार येदोळ ताका वळखता सगळो संवसार ताका वळखता आज भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां कित्याक ज्या गवळ्याची तुका वळख जाल्या जाल्यार वळख नासलेल्यांक तुवें वळख दिवच्या खातीर आनी मुखली वळू 11-12 जाली तो म्हणटा 12वी वळू येया हांव दाका सोरो हाडटा हाडटा नागभर सोरो पियेव्या नागभर सोरो पियेव्या फाल्यांचो दीस आयचे परी आसतलो पार्टी करया बर्थडे सेलिब्रेट करया खंयच्या खारान सोदया सांगाता मेळूं आदल्या वर्सा आमी सांगाता मेळो ना जल्मा दिसा जुबल्या दिसा ते खारान सोदया आनी आतां सांगाता मेळया हें सकड सोम्याक वळखोवच्या पयलें म्हज्या दोळ्यान हांवें पळयलां भाव भयणीन हें सारकें उतार सारकें इजाच्या काळार जातलें आतां हें जाता आनी मुखारय जातलें भिरंकूळ देखून आतां फाटी येवन मुखार वास Ezekiel 34 कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले कित्याक शिंपडले गवळी ना देखून बरो गवळी आसा तुका खऱ्या गवळ्याक वळखलो ताणें विंचून काडलेलो तुका आसा जाल्यार वडोल बाबा विक्रमान सांगलें न्ही ताका बऱ्याक त्या गवळ्याची वळख कशी जाली
खालच्या शिकवण्यात तुम्ही ऐकाला साम पावलाक जेजूची ओळख झाली, ती ओळख झाली ताणे थकास दवरली की उपरांत हेरांक दिली. देखून तो कोरिंथीकारांक पहिल्या पत्रान वचून 11 वळी 1 सांगता. 1 Corinthians chapter 11 verse 1 कितें म्हणटा? देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता कित्याक तो क्रिस्ताचो पाटलावदार कोणाक ताणें बरो गवळी म्हूण स्विकार केला? जेजूक ताणें बरो गवळी म्हूण स्विकार केला. देखून हांव ताचो पाटलावदार. देखून तशे तुमी म्हजो पाटलाव करा. तुम्ही म्हजो पाटलाव करा. आमी म्हणटा पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी. आज खरेंच जेजूच्या मोगांत कोण आसात, जेजूच्या एकवटान कोण आसात, दाखवाली स्वयं फांटो एकवटून कोण जेवण आसात भाव भयण, ते मात तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या गवळ्याची, श्रेश्ठ गवळ्याची, बऱ्या गवळ्याची वळख दिवंक शकतात. नाजाल्यार ते तुका आनी म्हाका आमकां तांचे सरशी वडटले. आज आमकां हांगा इतल्या वर्सां तुमी हांगा देवाचें उतर आयकोन आसा, तुमकां कोणा सरशीन वडलां? हांगा 7th आसलेल्या हर एकल्यानी तुमकां कोणा सरशीं वडलां? सुकोनी आमी तुमकां आमचे सरशीं वडटा हांगी. ज्या दिसा हांव तुमकां म्हजे सरशीं वडटा, हे म्हजे सरशीं म्हणटा तुमी म्हजे सरशींचे बंद करा. हे म्हाका सांगा, हांव तुमकां मेळचो ना. कित्याक सोम्याच्या एकवटांत आसचें भाग, त्या खऱ्यांनी जागोवळ्याक वळखोवचें ते भाग, ताणें दिवचो तो 5वो सरव नितळ उदक आमी हें खावचें आनी पिवचें ते भाग सगळ्यांक ना. देखून आमी म्हणटा 5वो सरव मेळटा, सोमी म्हाका विशेव दी, प्रशांत नितळ उदकांत, सोमी म्हाका आपण. पळय 5वो सरव आमकां कितलो दिवन आसा पळय. आनी तो 5वो सरव कितें जावन आसा? नितळ उदक कितें जावन आसा? कृपेची, जिविताची, शांतीची, मोगाची, जन्माची, आत्म्याची, जर ददोशी. कित्याक हे आमकां मेळटा ताजे तावन. देखून वो गवळी जावन आसल्या रे दाविदान आपूण गवळी आपणाक इन्चार्ज केला. देखून हांव इस्रायलचो राय म्हणून सांगू ना, बदला तो कितें म्हणटा? कीर्तन 23 वळी 1 ऐका. Psalm 23 verse 1. वस्सू दावीद पयलें बकऱ्या फाटल्यान आसलो, ताका सोम्यान विंचलो, ताका तेल आयलो, मागलो, इस्रायल परजेचेर ताका अधिकार पदवी दिली. आनी तोच दावीद आतां कितें म्हणटा? सर्वेस्पर म्हजो गवळी, सर्वेस्पर म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. दाविदान कोणाक ताजो गवळीकन घेतलो? सर्वेस्पराक ताजो गवळीकन घेतलो. देखून ताका कांयच उणें ना. आनी मुखार 5व्या सरवाच्या मैदानाचेर 40 वर्सां तो पदवी चलो नासतना 5वो सरव ताका सदांनीत विशय घेवंक तो म्हाका 5वो दिता. सरवाच्या मैदानाचे म्हाका विशय घेवंक तो दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका आनी पळय आवडटा. आनी शांत उदका लागीं म्हाका तो व्हरता. पळय न्ही ताजे एक ताजो भावार्थो बरो सोपातीने विश्वास कोणाचे? संपूर्ण तरार सरस्पराचेर. त्या रितीन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरो सोपातीन विश्वास, आमचो संपूर्ण मोग आसा जेजूचेर. कांयच उणें आसचें ना. कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां, ताच्या हातान पडुल्ल्या गडयेतावन ही गडये पर्यंत म्हाका कांयच उणें ना. देखून हांवें तें कंतार केल्लें, येसू मेरा चरवाहा, येसू मेरा चरवाहा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल देता है जीव जल. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल देता है. पाचवो सरव हर एका दिसा. आनी खंय बांदून घाल्ले आडे न्ही, उक्त्या मैदानार सुटका चडवून कितेंच तो बांदून घाली ना. कितेंच तुका बांदून घाली ना, ती चिंतून पळया. ना वेळ घडी, ना जागो, ना कोणी, ना खंयचो दीस, ना खंयचो म्हयनो, ना खंयचो हप्तो, कोणूच कितेंच तुका बांदून घाली ना. उक्त्या मैदानार सरयल्ल्या बरी. पूण इस्रायलाचे गवळी ते तशे नातल्ले कशे आसले? मुखार वास. म्हजो हिंड हर एक पर्वताचेर आनी हर एक दोंगराचेर भोवंक लागलो. आज तशेंच जालां.
आज जेजूक देखीक दवरला कोणशाक दवरला आणि हिंड ह्या पर्वताच्या त्या पर्वताच्या या पूण शेतांत त्या पूण शेतांत या जाग्यार त्या जाग्यार ह्या फेस्तांत त्या फेस्तांत या संभ्रमांत त्या संभ्रमांत या आचरणांत त्या आचरणांत सम्याक सांगात घेवन हांगा सकाळीं 8 तावन 4 वरां पर्यंत ते एक दीस न्ही 2 दीस मात न्ही 5 दीस अंत सुटकेच्या अंतू रितीर वेळार सकाळीं 6 तावन राती 8 पर्यंत कित्याक आमी अशें सांगाता मेळटा उरले कडेन कित्याक 1 या 2 वरांची रितीर ह्या 10 वरां सुरू केल्यार 2-2.5 वरां 3 वरां मुक्ताली तातूंत मदें 1-2 वरां ब्रेक समजायचें तुमकां कित्याक आमकां त्रास नात गी आमकां पुरासन ना गी आदल्या हप्त्यांत निरंतरी 15 दीस निरंतरी 15 दीस शुक्रार शेनवार न्ही आसतना ताच्या पयलें खंय गेल्ले आमी मागोवंक तें नासतना सदांय विनवणेचें मागणें म्हणून निरंतरी 15 दीस सुखान आसतना जाल्यार पुरासान ना आळसाय ना हांकां दादो शिकयला आनी 3 दीस आमचें पोळपुणींग बरें जालें अत्मी खाणी बरें जालें आनी आमच्या कुटुंबाचें जेवणी बरें जालें म्हणून दुसरे दिसा रजा दिल्ली तुमकां न्ही गी ना गे हांगा दुसऱ्या दिसा आमी 16 जाण आशिल्ले विनवणेच्या मागण्यांत 16 जाण आयतारा हाका म्हणटात पासवो सर हाका म्हणटा नितळ जर पूण लोक शिंपडला भावा भयणी बेगीन तांकां कळटलें कित्याक त्याच गवळ्यान आमोसान प्रवाद केला आनी तो प्रवाद एक दीस नीज जावंक आसा बेश्टें केल्लो प्रवाद तसोच बरोवन उरना तो प्रवाद नीज जावंक आसा आमोसाच्या बुकांत 8 आनी 11 Amos chapter 8 verse 11 व येतले दीस वो प्रवाद करो जावंक आसा नीज जावंक आसा येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ पडटलो मात्र न्ही दुकोळ धाडटलो लोक बुकेतालो पूण जेवणाक न्ही खाणाक न्ही लोक तान येतालो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकोंक उतार आयकूंची बूक उतार आयकूंची तान उपजातली बा म्हयनो वो प्रवाद खरें येयला आमो समारी पात वो प्रवाद जारी जातलोच आमेन आनी जावनूच आसा भाव भयणी तांपर आमी हुट्टू क्रायस्तांव म्हणून आमी पुट्टू जावन आसा पूण जायत्यांक अणभवार्थ्यांक मागीर तुमकां आयको मेळटलें हाच्या पयल्या वचपांत जायत्यांक जेजू क्रिस्ताचो संदेश मेळिल्ल्या वेळार ते कशें तांणी स्विकार केला आनी करनासात आतांय व्हडा संख्यान ते जेजूक स्विकार करनासात आनी लोक सोदून येतालो आपणाची तान बूक घेवन येतालो कितें जातालें येतलो दर्या पर्यंत ती लोकन येतली उत्तरेतावन म्हळ्यार हांगा काश्मीरांतून कन्याकुमारी तावन ती भोंवतेली सर्वेस्पराचें उतर ती सोदतेली पूण ते तांकां मेळचें ना कसली बूक कसली तान बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग हे तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वाग हे तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वाग जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या तशें तुज्या उतराक सोम्या तशें तुज्या आत्म्याक सोम्या तशें तुज्या कुरपेक सोम्या जावंक आसा तो प्रवाद बेगीन जारी जावंक आसा पूण हांगा दोंगरार शिंपडला आनी कितें जालां म्हजो हिंड अख्ख्या संवसारान शिंपडला कोणेंच तांची पर्वा करूंक ना पळय न्ही बाबा भयणी हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलें आमचो सुवार्थ परगट जाल्ली युरोपांत वयमू युरोपाच्या सब देशांनी जेजूक स्विकार केल्लो वयमू आज त्या युरोपांत सगळ्यांनी जेजूक सांडला कित्याक गवळ्या वरवीं तांणी तांचो भावार्थ वगडायला लोकांनी तांचो भावार्थ सांडला तर हाका कारण लोक न्ही भावार्थी न्ही हाका कारण गवळी आमच्या कुटुंबांनी जर तर आमच्या सैर्यांदैऱ्यामध्ये आमच्या समाजांत क्रिस्तव समाजांत जर तर लोकांचो भावार्थ ताणें वगडायला तर हाका कारण गवळी
कित्याक सदांय आमी 3 पोटी म्हणणें म्हळ्यार 3 पोटी ब्रेकफास्ट करता लंच करता आनी डिनर करता वय मू 3 पोटी जेवतात गे ना कशें कुडीक जाय जाल्यार खाण कशें आमी खावन आसा सुखान नासतना खावन आसा अत्मिकान आमकां मेळटा गे तशें अत्मिकान आमकां मेळटा गी या खावन आसा गी दितेले आसात गी देखून देवचो वाटूक ती करता आमी सर्गीचे दायजी न्ही संवसारी दायजांक मुखार हाडून आतां वाटूक ती केल्या देखून दायजी वर्ल्ड वय मू दायजी वर्ल्ड खंयचे संवसारी दायजी ते वय मू पण आमी खंयचे दायजी त्या सर्गीच्या दायजांक ह्या संवसारी दायजा मुखार हाडून त्या दायजी वर्ल्डांत ताता पळया कशें ताका कळीत आसा कोण आमारी पाताचें काम जायचें म्हण ताका कळीत आसा पूण हांगा सत्र आहे तुका आनी म्हाका आमकां आमी शिंपडोंक नस आमी बऱ्या गवळ्याच्या हातान पडल्या तर ताचे तोन आमी कितेंकच विंगड जावन जो पयस सरोंक नस उडल आमी गायलें न्ही येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य येता तुज्या मंदिरान सोम्या तुका पळोवंक आशेत तुका मेळोवंक त्रेक्त तुज्या वेंगेंत रावून आसरो तुका पळोवंक आशेत तुका मेळोवंक त्रेक्त तुज्या वेंगेंत रावून म्हज्या गवळ्या म्हज्या इश्टा म्हज्या सैर्या म्हज्या सोर्या म्हज्या मोगा म्हज्या राया कोणी नाका जाय तूं म्हाका तुजे विने म्हाका आज अशें ताज्या एकवटांत रावन आमी जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां हें भाग फावो जाला पूण संवसारांत लोक शीम पडला देखून तो परत फाटी यायच्या शुभ वर्तमानाक जेजू कितें म्हणटा तांच्या फुडल्यान तो वेता बरो गवळी तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताजो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेता कोणी न्ही कोणी न्ही आतां हांगा सकाळीं हांगा स्तुतिगायन जावनूच आसलें म्हाका भायर आपयतना दोगी भयणी आयल्यात बॉम्बेतावन तांची लागेज कान थंय बेजमेंटान दवरल्या आनी ती म्हाका म्हणाली रितीत नांगी आसा भितर वसा म्हळें ती न्ही रावची रे तर ती आदल्या हप्त्यान जाल्या म्हळें ना आमी नांवां दिल्यांत तरी हांगा न्ही म्हळें न्ही मुल्की रिट्रीट सेंटर ते हांगा न्ही हें पुनर डिवायन कम्युनिटी सेंटर मागीर आमी थंय रिक्षा आडयली आनी सांगलें तांकां थंय पावय तांकां पूण सोम्यान हांगा हाडल्याचो उद्देश आसा भाव तांकां तो उगडापो जावन एक दीस उगडापो जातालो कित्याक आदल्या हांगा वाडावळच्या रितीन देखलो भाव ताका रिक्षा ड्रायव्हरान म्हळें एक अक्रिस्तांव रिक्षा ड्रायव्हर थंय वसा नाका थंय तुका बरें जायना हांगा ताणें वण हाडून आपोवन हाडला ताका रिक्षा ड्रायव्हरांनी आपोवन हाडूंक ना बऱ्या गवळ्यान ह्या शेळयेक आपोवन हाडिल्लें तशें ह्या शेळयांक दोगांक बऱ्या गवळ्यान आपोवन हाडिल्लें पूण आज सुकोवन फाटींग गेल्यो पूण एक दीस येतल्यो म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी कितें जाता हांव ताका नांवान वळखता ते ताचो ताळो वळखतात ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात ताच्या फाटल्यान वेतात वास मुखार परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वसनात ना एपडी तुका बऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या उपरांत जेजूची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत कोण तुका जेजू तावन विंगड करता आनी ताच्या एकवटांत ताच्या मोगांत ताच्या कुरपेंत ताच्या उजवाडांत ताच्या सतांत तुका विंगड करता तांच्या फाटल्यान तुमी वसूंक ना वसूंक नुजो गेल्यार जालें खाटा वडोल आयकलें न्ही तुमी हाय तुमचें खाटा ना ते परक्याचो ताळो वळखनान चल्ल्यान ताचे तावन ते फोळून धांवतात सबार जाण पळय ह्या संवसारीक गवळी आमच्या हातान पडिल्ल्यात भाव भयणीनो तशी पडतात हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही गे सोमारा एक दीस मंगळार आनी एक दीस आनी बुधवार आनी एक दीस कितले 7 दीस आसा 7 दिसान 7 कडे 3 तिरकुटे म्हणल्या बरी वो खऱ्या निजा देवाची नीज गवळ्याची वळख जाल्या उपरांत 31 वर्सां ताज्या हातांत हांव पडला कितल्या जाणांनी म्हाका फसयलें आमच्यान सुरू म्हाका कितलीं आपोवन आयलीं गुते
मुझे सांगात आसलो म्हजोच सांगाती याजाक म्हणटा हांवें एक नवें कॉंग्रिगेशन सुरू केलां, तूं ये न्ही, तूं जॉयन जा न्ही. संवसारी सभा चलोन आसात. आनी थोड्यांनी हांगा तुमी जाणात हांगात आमच्या बंगलोरांत कितले जाणां तांच्या ग्रुपान म्हाका आपोवणें दिल्लें. हांवें सांगलें ना, हांव सोम्याच्या हातांत पडलां, ताच्या हातांतच उरतलो म्हळें. सुकोनी मनशाच्या हातांत पडचो ना. तुमी पडनाकात. मुखार ऐका. जेजून तांकां ही ओपार सांगली, पूण ताणें सांगलेल्या सो तांकां अर्थ जालो ना. आतां बरें जेजूच समजता. कितें समजता ऐका. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, वयर कितें बरलां? जेजू बरो गवळी. जेजू बरो गवळी. येसू है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चरानों में हमें लाता है. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता. एक मोतीन दवरा, कोणाच्याच हातान पडा नाकात. या बऱ्या गवळ्याच्या हातान, जेजूच्या हातांत पडा. कित्याक तो सांगता आतां ऐका. सतत हांव तुमकां सांगता, हांव बकऱ्यांचें दार. हांव तें दार, हांवच वाट सत आनी जिवीत. म्हज्या मार्फत गेल्या शिवाय कोणूच बापास वचूंक शकना म्हणलें तुमकां कळीत आसा मू. हेंच एक दार. जीजस इज माय वे, जीजस इज माय डोर. हांवच तें दार. म्हजे पयले आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार देखून बकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. देखून कोणी तुमकां जेजूतान विंगड करता जाल्यार ते सोर. कोणी तुमकां जेजूच्या एकवटांत आसल्या तुमकां ताजे तावन विंगड करता जाल्यार ते सोर. कोणी तो जावं दी, या जग जावं दी, या लायक भाव जावं दी, घोव जावं दी, बायल जावं दी, बापय जावं दी, आवय जावं दी, पूत जावं दी, धूव जावं दी. कोणी तुमकां जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमकां विंगड करता जाल्यार तो सोर. या सैतानान ताजे मारी पाती येवन तुका दोसचें, या ताळचें, या नाटचें. जेजूक नाडिल्ल्या बरी. देखून तूं पितरूक जेजून सांगचें पडलें, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हणून. ही 17 केदनाय आसूं दी. कित्याक हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 11:14 सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालून ताका. ऐका, ताणें अशें केल्ल्यान अजाप ना. हांगयलें ऐका. ताणें अशें केल्ल्यान अजाप ना. कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. ताच्या पयलीं 12वी आनी 13वी वळ तुमी पयलीं ऐका, तेदार तुमकां समजतलें कोणा विशयान तें सांगलां. जशें हांव आतां वावुरता तशेंच वावुरीत रावतलो आनी आपूण सावला सारकें म्हूण दाखोवन वडवीक उलोवंक संदर्भ सोदतल्यांक तो मेळना अशें करतलो. आनी कित्याक आपल्या दरबाराच्या मिसां वावरांत ते आमचे बरी म्हूण लेखतात. तसले सगळे फटकिरे धर्मदूत, कपाटी वावराडी आनी आपूण क्रिस्ताचे धर्मदूत म्हूण वेस पांगरून आसलेले. क्रिस्ताचे देवदूत म्हणून कित्याक म्हणून क्रिस्ताचे धर्मदूत म्हणून वेस पांगरून आसलेले. त्या खातीर तो मुखार बरयता, सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालून येता म्हणून. देखून पटवून पडा नाकात. पाटयेवन मुखार वाच. जेजू बरो गवळी. हांवूच तें दार, म्हजे मुखांत भितर सरता तो शाबीत नासतलो. शाबीत एपडी जेजूच्या हातांत पडल्या. कालच्या शिकवणेंत सांगल्याने आतांय सुरक्षीत, केदनाय सुरक्षीत, मरतना सुरक्षीत, मेल्ल्या उपरांतय सुरक्षीत. शाबीत सुरक्षीत शाबीतायेन आसतले. तो भायर भितर वेतलो, ताका सरोवी मेळटलो. ताका वळखल्या दिसान तूं फ्री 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 भायर भितर वेतलो. जेजूशी येवं की कोणी आडोवचो ना, ताचे सांगता रावं की तुका कोणी आडोवचो ना. भायर भितर वेतलो, सरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी पूण हे जेजू थंय मेळिल्लें जिवीत कोणी लुटलांगी सोरलांगी म्हणलें तुमकां आतां विचारा. जेजू थंय मेळिल्लो तो मोग, जेजू थंय मेळिल्ली तुमकां दायमाय काकलो, तो ताणें दिल्ली ती कुरपा, ताणें दिल्ली ती जानवाय, ताणें दिल्लें तें धैर्य बोळ. कोणें येवन लुटलांगी पळया विचारा. हांवें लुटूंक सोडूंक ना, कोणाक सोडूंक ना. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण. हें गरजेचें. जीव सगळ्यांनी आसा. हांवें कितले फावटी सांगलां हांगा वस्तेर येतलो, जीव आसा, जिवीत ना. आतां जायते जाणांक आसात तुमी जीव आसात, नाजाल्यार पोंडा भितर आसल्यात, पूण जिवीत ना.
जिवीत कोण दिता? एकलोच दिता. जेजू आयला जिवीज, जेजू आयला उजवा, जेजू आयला आमकां सोडका, जेजू आयला जिवीज जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. आनी कसलें जिवीत? हांव आयलां जिवीत दिवंक. बरोवन उमतोवचें दीस वता म्हाका. बरोवन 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 फसफसरो खावन खावन पुश्टी जायची. नितळ उदक पिवन पिवन आमी बरें जायचे, भलायकेंत आसायचे. ते जिवीत दीस वेता वेताना वाडायचे सडायचे. बरोवन उमतोवच्या मापान तें दिवंक हांव आयलां. हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासून आपलो जीव दिता. दिला गे ना. ताणें तेदळ सांगिल्लें दिता म्हणून संवसारांत आसतना. दिला गे ना. कोणें दिला? तुजे खातीर म्हजे खातीर, तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवच्या खातीर ताणें जीव दिला. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय, आनी बोकरे ताजे स्वंत न्हय देखून सुणे वागड येतस तें पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडटा आनी फोळून धांवता. कामाक रावलो केदींकच तुजी सत्राय घेना, तुजी जतन घेना, तो तुका सोडटा आज हो स्पोट म्हणून. पण जेजू मात तुजी जतन घेता, तुका राखता, तुका पोसता, तुका सांबाळटा, तुका चलयता. कितली कंतारां आसात न्ही. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोड. तो राखता, तो सांबाळता, तो चलयता. कितें उण्या ताजें तें कांयच उणें ना. सुणे वागड बोकऱ्यांक दन दुस्पटायता, कामाक रावलेलो फोळटा, कित्याक तो सांबाळसो मनीस बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी, जसो बाप परत्यान परत्यान सांगता. आनी कितलीं कंतारां आसात बऱ्या गवळ्या विशयांत. वय मू जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजू म्हजो गवळे, जेजू म्हजी सावळी. दय दिल्लो बोळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळ्ळो, दय दिल्लो बोळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो. केदाळी कंतारां म्हणूनच रावा जेजू म्हजो गवळी म्हणून. तूं म्हजो गवळे म्हूण सांगता, सदांच रावता, तुज्या सावळ्यांत रावता, तुज्या पावलांनी चलता. तिका जायतीं कंतारां आसतना ही पळय उडा आसा गेजी. जेजू म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आनी मुखार जसो बाप म्हाका वळखता. तुमी जेजूक वळखल्यार बापाक वळखतात. आनी हांव बापाक वळखता. आनी जेजू बापाक वळखता देखून तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता, आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासून कसो एक संबंध उत्पन्न जाता पळय. आमी जेजू थंय, जेजू बापा थंय, देखून आमी बापा थंय, बाप आमचे थंय. पळय त्रिएक देवा थंय कशें आमी. ओळ सांगलें न्ही गे बाबान पवित्र आत्म्या विशयांत. पवित्र आत्म्याक सिंहासन ना. कित्याक जाणात गे? कित्याक जाणात गे? पवित्र आत्म्यान दाटापण आसा कितें? पवित्र आत्म्याची फळां कितें? मोग, शांती, समाधान, संतोष. ह्या मोगाक सिंहासनाचेर दवरूंक जाता. कोण सिंहासनाचेर बसला पळय तांचे थंय तुका दिसता मोग. बापा थंय दिसता मोग, पुता थंय दिसता मोग, बापा थंय दिसता उजवाड, पुता थंय दिसता उजवाड, बापा थंय दिसता तो संतोष, शांती, समाधान, कृपा, पवित्रपण, भाग्यवानपण. सभाजांच्या मतींत आसोंक पुरो पवित्र आत्म्याक स्थानी ना मानिना ना. तो तांचे थंय आसा देखून तो एकवट मात्र ती संपूर्णता, परिपूर्णता, एसेन्स. पवित्र आत्मा कितें आसा? बापाची आनी पुताची एसेन्स, सैंब व्यक्तित्व. देखून पळयान की जेजूक आमी आमचो बरो गवळी म्हणून स्विकार केलो तर बापा सवय आमचो एकवट, पुता सवय आमचो एकवट, मात न्ही एकवट घट करता तसो पवित्र आत्मो. देखून हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया धर्मताची कृत्या वचो 2 आनी वळ 30 आनी 37 36 to 42 41. तर तुमी कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे आतां बरो गवळी तुजो जेजू जाला जाल्यार तो तुजो सोमी. तो जावन आसलो जेजू, तो जालो क्रिस्त. ताका वडोवले तुमी आयकलें. पयलें वो सावल आसलो पावल जाताना कितें म्हणटा? तो जेजूस देवाचो पूत म्हणून तो प्रगट करता. उपरांत तो सावल कितें म्हणटा? जेजूस सोमी म्हण न्ही, क्रिस्त म्हूण तो प्रगट करता. वय मू ताच्या उपरांत तसो कितें म्हणटा? जेजूस सोमी म्हूण प्रगट करता.
पळया बऱ्या गोळ्याक तुम्ही वळखात आसतना जेजू आसलो त्याला आयल्लो माकलो क्रिस्त जावन आसलो ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर कुर्सार आमची सर पातकां किळावन आमकां सुटका सोडून दिलो तुजो म्हजो आमचो सोमी जाता संपूर्ण सुटका कांयच उराना कांयच बाकी उराना बाबा संपूर्ण सुटका जेजू ते देखून कितें म्हटलें तर तुम्ही कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आणि क्रिस्त केलो म्हूण सोमी केला ताका पयलीं ताका क्रिस्त केलो तेला आयलो मागलो आनी ताणें कितें केलें तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वरयल्ल्या वरी तो तुजो आनी म्हजो आमचो कितें जालो सोमी जालो देखून सगळे इस्रायलाचे घराणे दुबावा विणसण जावं दुब्बा बावयने जाणा जावं ये सत भाव सगळ्या मनशाक कळाक नाही काले आमकां मात हांगा आसल्ल्यांक हें सत मनीस जाल्यार हर एकल्या कळीत जावंक जाय ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदलेले बरी जाली हांकां संवसारी मनशां आयकूं नाका तांणी केल्लो तो देव तांकां जाय तांणी केल्लें तांची संस्कृती तांकां जाय तांणी कितें म्हणलें सत म्हणून तांणी मानून घेवंक जाय एका काळार आमी तशेंच जावन आसले सत नेना आसल्या वेळार आमी संवसारी गवळ्याच्या हातांत पडोन आमी तशेंच जाल्ल्या वय मू आतां बऱ्या गवळ्याच्या खऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडयल्या पण आमकां सत उगडापे जाला की ना देखून कितें जालें तें आयकून तांची काळजां शिंदलेले बरी शिंदलेल्या बरी जाली पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं ताणें अशें विचारलें बाबानो तर आमी कितें करीत जाय तवळ पेद्रून तांकां साप दिली पातक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर सत कळी जाल्ल्या उपरांत पातकाक पाठ करा पातकी जिनी एक पाठ करा जिनी बदला आनी जिनी बदलल्या म्हणल्यार सो संकेत जावन पयस स्नान घे आसा तें बरयलां आयका तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बोक्साने जोडचे पातकाचें बॉक्साने जोडचे खातीर जेजू क्रिस्ताचे नांवे पवित्र स्नान कोणाक हें पवित्र स्नान म्हळ्यार उदकाचें स्नान कोण पयलें जेजूक वळखान नातलें जेजूक म्हळ्यार वळखान बावरतान नातलें पातकांत आसलें वायटांत आसलें पूण जेन्ना देवाचें उतर आयकून तूं जेजूक स्विकार करताय तुवें कोणाक पाठ करीचे संवसाराक पाठ करीचे पातका पाठ करीचे नेंगी मातवाच्या वांजलांचा वस्तू 3 वळ इकरा सांगता हें पवित्र स्नान म्हणल्यार अर्थ कितें तें दिला बरें करून दिला आयका देवा थंय तुमच्याच पाटी परतवणी असो देवा थंय संपूर्ण तरान तुमी पाटी परतल्या तर जेजू थंय संपूर्ण तरान तुमी पाटी परतल्या तर त्या नंतर तुमी संवसाराक पळोवंक ना हेर गवळ्याच्या हातांत पडोवंक ना ह्या संवसारी मनशांक तुमी देवाचो स्थानमान दिवंक ना संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्ल्या म्हणल्यार असो एक गुर्त आतां तुमी येदोळचो जाल्यार परतून तो गुर्त देखून हांवें कितें म्हणचें कोण पळय न्यू क्रिश्चन म्हणटा नवी क्रिस्तांव म्हळ्यार पयलीं कोणाकच जेची वळख नासतना पयले पटी तांकां देवाच्या उतरात बरें वळख जाता बाबार्थाची तांकां देणें मेळटा तशें आनी पवित्र स्नान घेवन कितें जावंक आसा दिक्षा म्हळ्यार तें जेजू तें कालच्या शिकवणी तुमी आयकलां पोरणें तें गेलें सगळें नवें जालें कोणा तें नवी तो संकेत जेजू तें आमी नवी जाल्ल्या असो संकेत तुमी येदोळसो नवी जावन ताजे एकवटांत आसात मोगांत आसात बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडोवन बरो सरो खावन आसात पिवून आसात झरीचे उदक तसल्यांनी वचून नाटक करीचे की सांगा ताका हांव बद्द विरोध तसल्यांनी पळय करचो नाटक कोणाक आयकून त्या कापाटी आनी कोणाच्या उडोल आयकलें न्ही तुमी संवसारी गवळ्याच्या हातांत पडून देखून एकपटी जिवेच्या हातांत पडल्या उपरांत भाव बरी न्हय ताका मानतात असलें एक जिवें बलिदान जावन तुवें आनी आमी जिवंक आसा ताजो अर्थ हो देखून मुखार वास तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें संपूर्ण तरांची सोम्यासो एक वटलेल्या वेळार तुमकां ताजो मोग केल्ल्या वेळार ओडोले सांगलें भावान ताजो मोग केल्ल्या वेळार ताजे उपादेश पाळिल्ल्या वेळार ताका मानता तें जिवीत जियेल्ल्या वेळार तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें कित्याक तुमकांच म्हण ही बसावणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तांक म्हण ती केल्या जाका सर्वेस परम स्वदेव आपोवणी दिता त्या हर एकल्याक म्हण ती केल्या ही बसावणी पाळीचे जाल्यार ताणें पाळीचे जाल्यार आमी संपूर्ण तरान ताका समर्पीत जायचे ह्या गवळ्याच्या हातांत पडायचे आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र वचून 2 आनी वळ 20-25 वाचून काड तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयशी पूण हातूंत तुका कितें होगळा आतां गवळी केदाळ मारता शेळयांक तुमी केदाळ गोरवांक सरयलाय केलाय केदाळ बडी वापरतात वांगडी वाट धरल्यार मात वय मू सीदा वाटेर येतले कोणाक मेळटा मार पडटा ते हांगाय तेंच कित्याक कश्ट येयल्ले आमकां कित्याक पिडा येयल्ली आमकां कित्याक दुस्मान उपजाले आमकां आमी आमची वाट धरून गेल्ल्या वेळें सकड आमकां आयिल्लें बदलाक बरें केल्ल्या खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी कादळ आमी सीदा वाटेन आसतना कोणी आमकां आड पांय दिलो म्हळें न्ही
ते तुका सोसूंक मेळ्ळ्या रे तुवें ताका कांय सांगनासतना सीधा सोसीचे सोम्या खातीर आनी सोसणी काय तुवें ते सोसलें तेदना तेदना तेदवा जाल्यार देवाक तूं मानवताय. आं केदाळा तूं बऱ्या गवळ्याच्या हातान पडलें तर कोणें तुका वायट केलें जाल्यार आतां तुज्या उडो लायक केलें म्हणून बरो कितें गवळी आपल्या शेळ्या पासून जीव दिता वय मग कामाक दवरलेलो कितें जाता कित्याक फळटा कोण आयलो म्हूण फळटा आं सोन्या वागाट आयले म्हणून फळटा वय मू आनी हांगा पळय देखून तूं हांगा कितें आयकलें तुका एखादा दूख जालें कोणें तुका दूख येयलें या कश्ट येयलें या तुजे विशयान कितें वायट उलयलें तुका बुजोवचो कोणें तुजे कांय गूण करचे कोणें खऱ्या गवळ्यान बऱ्या गवळ्यान जेजून देखून तो मा तुका दैर दिता बळ दिता बुजोवन दिता आनी कितें दिता तुमकां आपोवणें मेळ्ळां हेच खातीर कारण तुमचे पासून पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. पण ताणें देख दिल्या उपरांत बऱ्या गवळ्यान देख दिल्या उपरांत तो पुढारी वय म्हणून फुडें व्हरता बेगिनी ताच्या फाटल्यान आमी वताना अर्थ कितें तो आमकां सिधा वाटेन चलतना आमी ताजी देख करून घेवन चलता ना आमची वाट जावन चल्ल्यार ताजी देख घेताय. आतां देख घेवची म्हळ्यार कितें देख घेवची म्हळ्यार कितें आमच्या वणी कोण फुडें गेल्यांत म्हणटात न्ही हें कशें फुडलें मुखलें जोत येता तशें फाटल्यान जोत फाटल्यान येता वय मग ताणें आमकां देख दिल्या आमच्या वयलेंच ताणें आमी कशें संवसारांत आसतना आमी संवसारांत आसा वय पूण संवसाराचें न्ही संवसारांत आसतना आमी कशें सोंसून वरीचे आनी सगळें त्या माना खातीर महिमे खातीर मात न्ही तुमी आयकलां सांपावलां सांगचें झुजांव झुजलां म्हणजे धांवांव धांवलां आनी बावार्ता सांबाळला नितीवंतपण आसा वय मग हें पण आंतू वाटापून आसा कितलें तुका सोसूंक आसा तुवें सोसूंक आसा निती पासो दोग दोनी बघताले कितले भागी तांचे आसा सर्गींचे फुडें गेला तो बरो गवळी जावन गेला त्याच वाटेन तुका आनी म्हाका आमकां वचूंक आसा निमाणे ताणें कांय पाप आदारलेलें ना आनी ताच्या तोंडांतावन कसलेंच कापाटीपण आयिल्लें ना ताका सवल्ल्या वेळार ताणें पाटी सवले ना एक बऱ्या गवळ्याक वळखला जाल्यार तसो ताच्यो शेळयो कापाटी जायनात ते सीधा जातात ते काय म्हणटात ते नितळ मनाचे जातात नितळ काळजाचे जातात नितळ जिविताचे जातात नितळ चालीचे जातात खरेंच तुज्या बऱ्या गवळ्याक तूं वळखला जाल्यार ताजी देख तूं घेवन चलताय. बगार नीती प्रकार सर्ती करतल्याच्या जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो. आमी पातकाक मरण पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुर्सायल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां ववयलीं आमची सर पातकां कोणें ववयल्यांत आमकां पातकाच्या बॉक्सान कशें जोड दिला ताज्या रक्ताच्या वारवणे वरी कुर्साच्या मोरणा वरी आमकां आमच्या पातकाच्या बॉक्साने जोड दिला आनी निमाणे ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात ताज्या गाया वरवीं आमचे गाय ताणें गूण केल्यात. देखून भाव भयणीनो ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमी पडया ह्या संवसारी गवळ्यांच्या हातांत पडून आमी ह्या बऱ्या गवळ्यातून कितें जोडूले आमी होगडावचें नाका ती शांती तें समाधानचो संतोष तो मोग तो माईपास ती दया माया काकळूत मात्र न्ही ताच्या हिंडांत आसून आमकां मेळचो तो पासवो सरव नितळ उदक शांत समाधान आनी कितले आमी स्वतंत्र जाल्या कितले आमी हाळू जाल्या पळया न्ही मात्र न्ही हें बांदून घाल्लीं कशीं आसतात आनी सोडयिल्लेली पर्जां कशीं आसता कळीत आसा तुमकां बांदून घाल्लीं पुराय शिरपुटी आसतात वय मू बागल्लीं आसतात वय पूण सोडून पांचव्या सर मैदानार सरोवन आसलें कशें आसतात पडीत आसात देखून हो पांचवो सरो म्हळ्यार देवाचे उतार आनी पवित्र आत्म्याची जर आमकां ताणें पिवंक दिल्या देखून आमी सुटसुटीत आसा फुटफुटीत आसा मातने स्वतंत्र जावन आसा आनी जिवीत जोडून आसा आनी किसडीत मापान जोडचे खातीर ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांतच आमी पडया ताच्या एकवटांतच आमी रावया ताची वाट आमी चलया ताची देख आमी घेवया आनी सदांच ताका विश्वास आमी रावया हेंच भाग तुका म्हाका आमकां बऱ्या गवळ्याक वळखल्या स्विकार केल्या हर एकल्याक फावो जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोकोरो खुशी तुझी पाळो सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटला तू सोकर आईला बापा पटला तू सोकोरो आईला बापा स्वीकार कर तू स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू
मोठ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुज्यान तुमचे बलिदान सरपत्वेदार देवा बापा मानता तसलेच जा म्हणून तुम्ही मागात तुमच्या वचनाचे बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नित्यतेच्या विचारात सर्वेस्वर मानून सर्गींच्या मोगळा बाप्पा या संवसारात शिंपडलेल्या आमकां तुझ्या उतराद्वारी सताची वाट दाखवून बऱ्या गवळ्याच्या हातांत तूं आमकां घालाय या हिंडांत सदांच रावूंक फासवो सरव खावन नितळ उदक पिवन दोशीत जावन सदांच तुझ्या माना खातीर महिमे खातीर आमचें जिवीत आनी की सड आनी सता नितीच्या वाटेन सोलोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळज उभारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांते जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खार मनीचे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पर्ज तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दळवाराचो सर्वेस्व तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओम सगे तुका जय ओम सगे तुका जय सगे तुका जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय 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 ओम सगे तुका जय ओम सगे तुका जय ओम सगे तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचात ताणी मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पासो ती समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी समज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासो समज मनशां पासो ते वारवतले तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडताचो गोठ परगट Jesus जीवन जाला Jesus नव्या बाजूच्या मरणासन ताच्या पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता जिवीत सोंडी सोडवची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार कसो तेल्या आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून ना वळखल्या बावट सवय आमचे बावट गट कर तीर त्या एकवटांत आमी जी शंकर तसो उजवाडांत आमी सला शंकर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असं भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवारमरे देवाची म्हाज्या सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर सोसणेच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी स्वर्गात आसा तशी संसारात जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे केल्या बक्षिता तशेंच आमची वातकां बस आनी आमकां तुदाळ्ळे पडून दिवं वायटांतले सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशांतले मारे कारकेस्ते पिडेशिड्यांतले सताच्या काळोखांतले सरितीच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार त्या कोणी जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दे सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समया जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तामळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसोबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवरसले त्या ससनाच्या आसनाक समयाची शांती सदां घाल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कोड्यान रगत आमी संकवता ती आमच्या जट्टेनी काय साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींग बोलाकेन वखदांतल्यान जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची गोड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू सोमिया गोड्या म्हज्या सोमिया अर्गा तुका सर्गी गाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया अर्गा तुका सोमिया गोड्या म्हज्या सोमिया अर्गा तुका सर्गी गाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया अर्गा तुका मोगान तुवें तुकास पेटोवन दिलो म्हाकाच तुवें दिवच्या खुर्सार वेलो उंड्या वायना तुकाच समर्पिलो सोमिया गोड्या म्हज्या सोमिया अर्गा तुका सर्गी गाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया अर्गा तुका किरकोळसली म्हाका उचुबालो मासारकान तुज्या म्हाका पोसलो सर्गी गाणान म्हाका दादोस केलो सोमिया गोड्या म्हज्या सोमिया अर्गा तुका सर्गी गाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया अर्गा तुका कोसो सोमिया उपकार तुजो पोसताय सदा किरकोळ जिवो म्हजो सेवेक तुज्या जीव अर्पिता म्हजो सोमिया गोड्या म्हज्या
सोम्या हरगा तुका सर्गी काळात तुवे पोचलाय म्हाका सोम्या हरगा तुका सोम्या डोळ्या तुझ्या सोम्या हरगा तुका सर्गी काळात तुवे पोचलाय म्हाका सोम्या हरगा तुका प्रार्थुया वर्त संतोष आज बापा आमकां तुवें जोड दिलाय तुज्या पुता जेजू मारिपात ताज्या हिणांत आसल्यो शेळयो जावन वय हर एक दिसा पासवो सरव नितळ उदक घेवन तुवें आमकां दोशी केलाय उपकारी म्हणून तुजे सशीन धांवन येवंक आनी तुज्या हिणांत सदांच तुका विश्वासेर रावून वय तुवें आमकां जोड दिलें तें जिवीत सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकपेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानींचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाची वडोवणी